स्तोत्रम 64 देवाच्या दुस्मानांक खास्त. देवा, तुका उलो मात्ता म्हजें मागणें आयक. दुस्मानाचें म्हाका भें दिसता. म्हाका राखून दवर हें पोळे नोxtteanchem penddem. वायट korpi सगळे zomleat म्हाका लिपून दवर. तोरसादी भाशेन आपल्यो जिबो पाजून काडटात. बानां वरीं आपलीं विकाळ उतरां सोडटात. दोड्याक रावून निरपराध्यांचेर मोखतात. कोणाक भियेनासतना सटकून आपलीं बानां जोगतात. गुडमेल करून नोश्टीं कोत्तुबां येवजून काडटात. फास खंय मांडचे ते थारावंक विचार कोत्तात. कोण पळयतलो रे अशें म्हणटात. आमची गुपीत कामां कोण सोडून काडटलो? जो अंतस्करणां तपासून काडटा आनी काळजांचो ठाव घेता तोच सोडून काडटलो. देव तांचेर आपले बाण सोडटलो. कोण नासतनाच तांकां जखम कोत्तलो. तांची ती जीब तांचें निसणटण कोत्तली. तांकां पळयतात तितलीं तकली हालोवन वेतली. तेन्ना सगल्यांचेर भिरांत येतली. देवान कितें केलां तें तीं सांगतलीं. अशें कित्याक केलां तें तांकां समजतलें. धर्मवंत मनशां सर्वेस्परा सवें संतोसतलीं. तीं ताका शरणां वेतलीं. सगलीं प्रमाणीक काळजां व्हडवीक भोगतलीं. देवाचें उतर हें.